बरें सामाजीक काम करपी मनीस राजकीय फुडाऱ्याचो चलो किंवा बायल आसा म्हणून ताका तिकेट दिवप ना ही गजाल आपल्याक मान्य ना अशें मुख्यमंत्री दिगंबर कामतीन स्पश्ट केलां. जिखून येवपाची तांक जाका आसा ताका तिकेट दिवची अशें आपल्याक दिसतालें, मात तशें सदांच घडटा अशें ना. मुख्यमंत्री जावपा खातीर आपूण लॉबींग करचो ना अशें दिगंबर कामतीन प्रुडंटाच्या हेड ऑनात सांगलें. डायनेस्टी पॉलिटिक्साचो इशू दिसान दीस मेजर जावपाक लागला, ओपोजिशनूय इशू करपाक लागला, तुमचें मत कितें? लोकशाहीत प्रत्येकाक अधिकार आसा, हांव मानता लोकशाहीत प्रत्येकाक. जर तो अमक्यालो चलो आनी ताणें जर काम केलां, सोशल काम केलां किंवा ताजी घरकान्न कोणें बायलेन काम केलां जाल्यार जस्ट because ताजी बायल किंवा ताजो चलो म्हणून ताका काम करपाक दिवप ना किंवा ताका ब्लॉक करप ताजेर हांव तें हांव मानना. पण एका फॅमिली भितर चार चार तिकेटी दिवप तें बी गोंया सारके राज्या भितर बरोबर, ताणें जर काम केलां थंय जर विनेबिलिटी आशिल्लो कॅन्डिडेट ना जाल्यार तूं कितें करपाक शकता? तर एक म्हणटात की करप्शन करपाक तुमी शकले ना, वाडत गेले तुमची कारकिर्दी भितर, मंत्री करप्ट जाले. करप्शन हो फक्त राज्याचो विशय न्ही, आज करप्शन हो इंटरनॅशनल फेनोमेनन. करप्शन टोटली कोण इरेडिकेट करपाक शकतलो अशें हांव प्रामाणीकपणान मानना. तुमचे मंत्री भ्रश्ट जाले ना, हांव आतां भ्रश्टाचाराचें डेफिनेशन करचें पडटलें, जालें किंवा भ्रश्ट जालें ना, कारण प्रत्येकाचो अनुभव वेगळो आसता, ताका लागून हांव ताजेर ऑफिशियली कितें कॉमेंट करपाक शकतलो अशें ना. तुमी जेन्ना तुमी कॅन्डिडेट सजेस्ट केले आनी जेन्ना तांची नांवां आयलीं ना तेन्ना तुमकां वायट दिसलें ना? म्हाका वायट दिसपाचो प्रश्न येना. बेजिकली कशें आसा, काँग्रेसची पद्दत हांव जाणा इलेक्शनाक तिकेटी दिवपाची, तेन्ना 100% कोणीय ठामपणे सेंट्रल इलेक्शन कमिटीची मिटींग जाय पर्यंत आपल्याकच तिकेट अशें म्हणपाक शकना. फाल्यां जर मुख्यमंत्री जावपाची परिस्थिती आयली आनी लॉबींग करचें पडलें, करतले काय देवाचेर सोडून दितले? हांव मुख्यमंत्री पदा खातीर 5 वर्सां पयलीं लॉबींग केलां आनी फुडल्या 5 वर्सां खातीर हांव लॉबींग केलां. Bureau report, Prudent Media. सरकारी नोकऱ्यां खातीर आपणे पयशे दिल्ले म्हूण विजय सरदेसायान केल्ल्या वक्तव्याची वेंचणूक आयोगान खर दखल घेतल्या. आदवोगाद आयरीस रॉड्रिग्जान विजयाचें हें वक्तव्य आयोगाच्या कानार घाल्लें. दुसरे वटेन शेनवारा सावन सुरू जावपा आशिल्ल्या कार्नवालाक वेंचणूक आयोगाची अजून मान्यताय मेळूंक ना. आयोगा कडेन आतां मेरेन म्हापशा, पणजे आनी फोंडेच्या कार्नवाल समित्यांची कार्यावळ पावल्या. मडगांव आनी वास्कोची अजून पावूंक नाशिल्ल्यान ह्या शारांतले कार्नवाल जातले काय ना हें निश्चित सांगू नजो. Iris Rodrigues had filed one complaint for making a statement by Vijay Sardesai that he has also paid money for giving jobs. We have referred this matter to Chief Secretary and also to Police Department for appropriate action in this regard. Complaint is against government. His statement? ना, तो statement violation of code of conduct जावंक जाय, कारण whatever statement he has made was serious allegation. हय, कारण तें इलेक्शन डिक्लेअर जावचे पयलींचे त्यो गोश्टी सांगता, म्हणटकीर नॅचरली ताका मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागना. पूण जेन्ना तुमी सांगता पार्टी मॅनिफेस्टोन किंवा खंयच नोकऱ्याचें हें ना, नोकऱ्यो तयार करपाचें प्रोविजन तुमी कांय केल्लें ना आनी तरी आसतना तुमी नोकऱ्यो दितले जर म्हणत जाल्यार it amounts to violation of code of conduct. कारण कांयच नासतना तुमी just to lure the voters you are making some statement. न्ही, कार्नवालाक आमी अजून पर्यंत हय, ताजे उपरांत आज सकाळीं आमी डायरेक्टर ट्युरिजमाक सांगलेलें एटलिस्ट तांच्यो कमिटीज ज्यो कितें फॉर्मात करपाच्यो आसा त्यो जर आमकां कळयल्यो, कारण तुमकां खबर आसा आमी ज्या प्रमाणे सांगलां एक हाका इलेक्शन कमिशनाक प्रपोजल दिलें आसा ताजे प्रमाणे आमी सांगलां की जर सगळे सरकारी अधिकारी किंवा सरकारी नोकर त्या कमिटीचेर आसत जाल्यार त्या कमिटीक मान्यताय दिवची म्हणून, कारण खंयच थंय मागीर राजकीय हस्तक्षेप जालो अशें हें येवपाक जायना म्हणून. त्या प्रमाणे आमी डायरेक्टर इन्फॉर्म हाका ट्युरिजमाक सांगलां की कमिटीज फॉर्मात करून आमकां इमिजिएटली कळय. त्या प्रमाणे आमकां आज फक्त आतां जस्ट अबावट 15 मिनट्स बॅक 15 मिनटां पयलीं आमकां 3 कावन्सिलाच्यो कमिटीज आयल्यात आनी मेजर ज्यो येवपाक जाय मडगांव आनी वास्को तांचे अजून पर्यंत कांयच येवंक ना. आयल्यात आमकां त्यो फोंडा, म्हापसा आनी पणजी हे 3 कारणां 3 ताणून ऑफिसरांची कमिटी आमकां तांणी धाडून दिल्ली आसा. हय हय आमी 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 जे पळय तांकां हें धाडलां तातूंत तशेंच सांगलां जे फ्लोट्स आसा ते स्कॅन करपाक जाय, कारण तातूंत समज कितें राजकीय इंट्रस्ट फुडें वता किंवा कोणाचे एक एक खंयच्या कॅन्डिडेटाक प्रमोट करतात किंवा खंयच्या कॅन्डिडेटाचे तातूंत पयसो लागिल्लो आसत किंवा कोणाचे खंयचे पार्टी किंवा कोणाक जर क्रिटिसायज करतात जाल्यार अशे फ्लोट्स ते हातूंतल्यान काडचे म्हणून. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव.